पिंपरी कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान आतांच फॉर्म भरला काँग्रेस तिकेटीचेर. पिवळान कॅन्डिडेट आसात, एमजी पार्टीचे आसात, BJP पार्टीचे, RP आनी बाकीचे इतर पार्टीचे आसात. पण आयज पर्यंत जो कॅन्डिडेट आतां गेली 15 वर्सां जाली, आमकां भायलो स्थानीक हो कॅन्डिडेट केन्नाच हांगसर निवडून येना, लोक हांगसर निवडून दिना. त्या खातीर हे फावटी स्थानीक कॅन्डिडेट जाय म्हणून काही लोकांनी आग्रह धरलो आनी तितून म्हाजें नांव सजेस्ट केलें. काही कॅन्डिडेटाक काही भुरग्यांक मुखार काडले आनी तितून म्हाका रिस्पॉन्स कसो कितें मेळ्ळो? रिस्पॉन्स बरो मेळटा. वसत ते लोकां कडल्यान रिस्पॉन्स बरो मेळटा. आनी काही कशें आसा, आमचे काँग्रेसीची मतां श्रीकांत आमोणकर आसतना हांगसर बरी काडलेलीं मतां. तेजे बरोबर आतां गेल्ले इलेक्शनां लोकसभेचे आसा ते लोकसभेच्या इलेक्शनाकूय 9,000च्या आसपास मतां काडलेलीं काँग्रेसीन लोकसभे इलेक्शनाक. म्हणटकीर काँग्रेसीक मतां करपी पिवळान आसात लोक, ते लोक